हो वाऱ्या वांगडा धोलपी तिरंग, मेकळी हवा आणि शांत असे वातावरण. आयज जगभर हीच वळख आसा गोंयची. पूण ते काळार अशें चिंतप लेगीत एक सपन आशिल्लें. आयच्या या भांगराळ्या दिसा फाटल्यान आसा एक खर असो संघर्ष आनी जायते जाणांचे बलिदान. ही आसा या संग्रामाची गाथा. आयज 18 जून गोंय क्रांती दिन. आयच्या दिसा डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हे मडगांवांतल्या लोहिया मैदानाचेर क्रांतीची मशाल तेंच्यांनी पेटयली आनी ताज्या उपरांतूच खरी सुरवात जाली ती गोंय मुक्तीची क्रांती. म्हणून तर आमी हो क्रांती दिन 75वां आज मनयता. ह्या क्रांती दिनाच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा. आनी ह्या क्रांती दिनाच्या निमित्तान आमी काडलेलो लोहियाचेर आनी गोंयच्या मुक्ती संग्रामाचेर ल्हानसो शॉर्ट फिल्म पळयात. वर्स 1946 भारत भुंयेचेर स्वातंत्र्य सूर्य उदेवूंचो आशिल्लो. पूण भारताचो आनीक एक भाग तेन्ना लेगीत गुलामगिरीच्या काळखान आशिल्लो. ब्रिटीश भारत सोडपाचे आशिल्ले. पूण गोंय मात पोर्तुगीजांकडेन झुजत आशिल्लें. गोंय एका दुसऱ्या साम्राज्याचो भाग आशिल्ल्यान भारता पसून वेगळें आशिल्लें. पूण व्यापाराक लागून लोकांचे मुंबय पुण्या येवप वचप चालू आसतालें. सामान्य लोकां खातीर व्यापार चालू आशिल्लो. हाजो लाव असो जालो की लोक खबरापत्रां आनी मासिकां लिपोवन गोंयांत हाडूंक लागले, जाका लागून गोंयांतल्या लोकांक देशभरांतल्यो खबरो मेळूंक लागल्यो. अशा वेळार एक व्हड असो मनीस गोंयांत आयलो. जाणें गोंयच्या इतिहासाचेर एक व्हडली छाप सोडली. ते आशिल्ले डॉक्टर राम मनोहर लोहिया. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया देशांतले एक नामनेचे लोकनेते, फुडारी आशिल्ले. हालींच तांची कादयेंतल्यान सुटका जाल्ली. पूण कादयेंत मेळिल्ल्या खर यातनाक लागून तांची कूड खूब दुबळी जाल्ली. मजगतीं मुंबय शारांत डॉक्टर लोहिया आनी डॉक्टर जुलियांव मिनेजीस हांची भेट जाल्ली. दोगूय जर्मनीत आसतना सावन इश्ट आशिल्ले. डॉक्टर लोहियांक जावपी त्रास डॉक्टर जुलियांवाच्यान पळोवप जालें ना. ते जाणा आशिल्ले की लोहियांक थोडे सुशेगाची गरज आसा. तांणी डॉक्टर लोहियांक आपल्या बरोबर गोंयांत आपल्या घरा येवपाची विनवणी केली आनी ताकाच लागून डॉक्टर लोहिया 10 जूनाक गोंयांत आयले. डॉक्टर मिनेजीस स्वता देशाभिमानी आनी क्रांतिकारक आशिल्ले. देशभर चालू आशिल्ल्या चळवळींचो तांचेर मोठो प्रभाव आशिल्लो. पुर्तुगेजांच्या झुजाचें काम चालू दवरपाक तांणी पुर्तुगेजा पासून पयस मुंबय हांगा गोमंतक प्रजा मंडळ स्थापन केलें. 15 जूनाक डॉक्टर मिनेजीस हांच्या घरा सुशेग घेता आसतना डॉक्टर लोहियांक तांणी गोंयच्या परिस्थिती बद्दल सांगून पुर्तुगेज करत आशिल्ल्या आगळिकेची जाणीव करून दिली. पुर्तुगालचो प्रधानमंत्री सालाझाराच्या एक्टो कॉलोनियल ह्या कायद्यान गोंयकाराच्या स्वातंत्र्याचेर आळाबंद हाडिल्लो. गोंयकारांक उंचेल्या पदाचेर काम करपाचे अधिकार मेळनाशिल्ले. स्वताची रीग आनी वर्चस्व तिगोवन दवरपाक तयार केल्ल्या कडक निर्बंधांनी गोंयच्या लोकांची घुसमट जाताली. हांगच्या लोकांक एकठांय येवपाची मेकळीक लेगीत मेळनाशिल्ली. लग्न कार्य, हेर समारंभ वा मरणाक सरकारची मान्यता घेवची पडटाली. ह्या कायद्या खाला सरकार केन्नाय कोणाक आडोवंक शकता. अटक केल्ल्यांक कडक ख्यास्त दिताले. देश प्रेमाच्यो घोशणा दिल्यार देशाभायर काडपा सारकी कडक कारवाय जाताली. नाजाल्यार तांकां मरणाची ख्यास्त लेगीत जाताली. जेन्ना डॉक्टर लोहियांक गोंयच्या परिस्थिती बद्दल कळ्ळें तेन्ना ते आपलें दुयेंस विसरले. ह्या अन्याया आड आवाज उठोवपाचो तांणी निर्धार केलो. गोंयच्या लोकां मदीं क्रांतीची ज्योत पेटोवप हेच तांचें ध्येय जालें. 16 जूनाक लोहियांनी समविचारी लोकांक मेळपाचें थारायलें. त्या ल्हानशा बसकेक सुमार 100 जाण हाजीर आशिल्ले. 18 जूनाक लोहिया लोकां मुखार भाशण करतले अशी खबर सगळ्याक पातळ्ळी. हजारांनी लोक एकठांय जावपाक लागले. डॉक्टर लोहियांचें भाशण आयकुपाक
उमळशीक आशिल्ल्या जमावाक पळोवन पुर्तुगेज अजाप जाले. लागींच्या वाठारांत पोलीस लेगीत व्हडा संख्येन जमले. डॉक्टर लोहिया आपल्या भाशणाची प्रत घेवन लोकांमुखार आपले विचार मांडपाचे आशिल्लेच. इतल्यान तांकां एका अधिकाऱ्यान आडावन शिटकायलें. हांगा भाशण सुरू केल्यार तुमकां आमी गुळी घालतले, अशी ती शिटकावणी आशिल्ली. डॉक्टर लोहियान तांच्या शिटकावणीची भिरांत धरिनासतना आपलें भाशण सुरू केलें. पोलीस अधिकाऱ्यांनी रोखडेच डॉक्टर लोहियाक अटक केली, जी तांची सगळ्यांत मोठी चूक आशिल्ली. आपल्या फुडाऱ्याक अटक जाली ती पळोवन थंय जमिल्ल्या लोकांचो रागाचो बान तुटपाक वेळ लागलो ना. विश्वनाथ लवंदे डॉक्टर लोहियांचें भाशण वाचपाचेच आशिल्ले. इतल्यांत तांकां आनी त्रिविक्रम वैद्य हांकां अटक जाली. विश्वनाथ लवंदे आनी हेर कितल्याशाच जाणांक अटक जातकीच 21 वर्सां पिरायेच्या वत्सला किर्तनीन जय हिंद अश्यो घोशणा दिवपाक सुरवात केली. पोर्तुगीजांनी अटक करतना मोठ्या धीरान त्या निर्भय चलयेन म्हळें, तुमकां जर विवा सालाजार म्हणपाक हळवीक दिसता जाल्यार जय हिंदच्या नाऱ्यांनी आमकां बळगें मेळटा. भाशण पुराय जावपाक पावलें ना, पूण आतां ताची गरजूय नाशिल्ली. ह्या झुजाऱ्याच्या अटकेन उज्याच्या ल्हानशा किटीक अशी फूक मारिल्ली की त्या उज्यान आतां व्हडलो पेट घेतिल्लो. अटक केल्ल्या क्रांतिकारकांक पोलीस स्टेशनार हाडिल्ल्यान थंय 100 लोकांचो जमाव पयलींच जमा जालो. ह्या गर्देंत 40 बायलांचो एक मोर्चा लेगीत आशिल्लो, जाचे नेतृत्व प्रमिलाबाय जांबावलीकार करताली. पोलिसांनी ह्या अहिंसक जमावाचेर लाठी हल्लो केलो. लोकांच्या वाडट्या रागाक शांत करपाक तांकां क्रांतिकारकांक मुक्त करचें पडलें. डॉक्टर लोहिया हांकां कुळेच्या रेल्वे स्टेशनार सोडून गोंयांत परत न येवपाचो आदेश दिलो. पूण क्रांतीची पेटिल्ली ही मशाल फुडारांत तांकां ना नपयत करतली हें तांकां खबर नाशिल्लें. त्या दिसा त्या गर्देन एक ल्हान भुरगो लेगीत आशिल्लो, जाच्या मुखार ताच्या मास्तराक पुर्तुगीजांचो मार खावचो पडिल्लो. त्याच वेळार पोर्तुगीजांच्या ह्या कर्तुबाचो बदलो घेवपाचें ताणें थारायिल्लें. हो 13 वर्सां पिरायेचो भुरगो म्हळ्यार आमचे क्रांतीवीर सुटके झुजारी प्रभाकर सिनारी, जे आयज लेगीत गोंयांत रावतात. पुर्तुगेजां वांगडा संघर्श करपाक आमचे क्रांतीवीर सुटके झुजारी विश्वनाथ लवंदे, कुष्टोबा देसाय, प्रभाकर वैद्य आनी नारायण नाईक हांचे सारकिल्ले हेर कांय तरणाटे ह्या आझाद गोमंतक दळाचे वांगडी जाले. जायते जाणांनी अहिंसा आनी सत्याग्रहाचो रस्तो आपणायिल्लो, पूण आझाद गोमंतक दळाच्या वांगड्यांनी भगत सिंगा सारकिल्ल्या क्रांतिकारकां कडल्यान उर्बा घेतिल्ली. पुर्तुगीजांचो बँको, कारखाने, पोलीस स्थानकांत तांणी लक्ष करप हें तांचें धोरण आशिल्लें, जाका लागून पुर्तुगीजांक नुकसान तर जातालेंच, पूण तांचें सामर्थ्य लेगीत उणें जायत आशिल्लें. कुंकळीच्या आनी बेतीच्या पोलीस स्थानकाचेर हल्लो, म्हापशेच्या बँकेचेर हल्लो, ह्यो तांच्यो कांय फामाद कारवायो. विश्वनाथ लवंदे आनी प्रभाकर सिनारी सारकिल्ल्यांक 28 वर्सां बंदखणीची ख्यास्त जाली, पूण तांणी तातूंतल्यान मार्ग काडून भायर सरले आनी आपलो क्रांतिकारी वावर चालूच दवरलो. फेब्रुवारी 1955 आझाद गोमंतक दळाच्या वांगड्यांनी अस्तोडेच्या पोलीस स्थानकाचेर घुरी घाली आनी तांची शस्त्रां ताब्यान घेतली. हो हल्लो म्हळ्यार पुर्तुगेज सत्तेचेर एक थापट आशिल्लें. दळाच्या वांगड्यांचेर कारवाई करपाक पोलीस फाटीं लागिल्ले. जायते वांगडी तातूंतल्यान वाटवले, पूण कांय जाण जे पोलिशेच्या हातांत सांपडले तातूंत आशिल्लो बाळा राया मापारी. फकत 25 वर्सां पिरायेच्या बाळाक पोलिसांक साप्प दुबळे समजून तांचे कडल्यान म्हायती काडून घेवपाक खुबशी हायसां दाखयलीं, पूण बाळान ती हायसां हासत न्हयकारली. हाच्या मागीर तांच्या वाट्याक आयल्यो तो फकत वेदना आनी यातना. पुर्तुगीजांचे सगळे यत्न उणे पडटकीच तांणी तांकां जिपेक बांदून ओडीत व्हरपाचो लेगीत यत्न केलो. बाळा राया मापारीन आपले प्राण सोडले, पूण आपली माती आनी वांगड्या कडेन घात केलो ना.
आपले बलिदान दिवन तांणी पोर्तुगीजांच्या कारवायाक यश येवंक दिलें ना. एके वटेन गोवा लिबरेशन आर्मी, आझाद गोमंतक दळ ह्या सारकिल्ल्यो संस्था सशस्त्र क्रांती करतात. तेच बरोबर कितलेशेच हजार लोकांनी सत्याग्रहाचो मार्ग आपणायल्लो. डॉक्टर लोहिया, डॉक्टर मिनेजस, प्रभाकर सिनारी आणि बाळा राया मापारी सारकिल्ल्या महान झुजाऱ्यां मदीं गोंयच्या राष्ट्रवादाचे जनक आशिल्ले टी.बी. कुन्हा म्हळ्यार त्रिस्तांव ब्रगांश कुंज हांच्या उल्लेखा बगर ही मुक्तिगाथा पुराय जावंक पावचीच ना. टी.बी. कुन्हा हे काबिजद विरोधी लेखक आशिल्ले. तांच्या लेखणेंतल्यान गोंयच्या जनते खातीर तांचे हक्क आनी राष्ट्रवाद अशा विशयांचेर जागृताय हाडली. गोंयच्या लोकांक झुजपा खातीर उर्बा दिवप ही तांच्या जिविताची मोख. पुर्तुगेजा विरोधान आवाज उठोवपाक तांणी 1928 साला गोवा काँग्रेस कमिटी उबारली. पोर्तुगीजांनी तांकां खूब त्रास दिले, पूण गोंय मुक्ती संघर्षाचो आपलो वावर तांणी चालूच दवरलो. 15 ऑगस्ट 1947 ह्या दिसा हो भारत देश स्वतंत्र जालो. पण ह्या भारताचोच एक भाग आशिल्लें ल्हानशें आमचें गोंय हें पोर्तुगीजांच्या जुलमी राजवटी खाला तशेंच दाबून उरलें. हांगासले लोक पोर्तुगीजांची जुलमी राजवट ही तशीच सोंसताले. भारत सरकारात जायत्या वेळा पोर्तुगीजांच्या बरोबर उलोवपाचो प्रयत्न केलो, बट ताका यश आयलें ना. गोंयांत पयलीं सावन आझाद गोमंतक दल, गोवा लिबरेशन आर्मी, गोवा काँग्रेस कमिटी, गोवा यूथ लीग ह्या सारकिल्ल्यो संस्था वावर करताल्यो. तशेंच गोंया भायल्यान गोमंतक प्रजा मंडळ, तशेंच गोवा विमोचन सहाय्यक समिती ह्या सारकिल्ल्यो कांय संस्था उब्यो आशिल्ल्यो. दरेक जाण आपल्या तांकी प्रमाण आपापलो वावर करताले. ह्या कश्टांक फळ आयलें. 15 ऑगस्ट 1954 ह्या दिसा लोकांच्या प्रतीक्षेचे बान फुटले आनी ह्या ल्हाराचो गाज गोंयभर आयकूंक येवंक लागलो. माजाळी सावन टोनी डिसूजा, तेरेखोला सावन आल्फ्रेड आफॉन्स आनी बांदा सावन मार्क फर्नांडीसान तिरंगो उबारलो. पूण पुर्तुगीजांनी तांकां अटक करून ख्यास्त केली. पुर्तुगीजांच्यो ह्यो अमानुश कर्तुबाच्यो गजाली देशभर फाकात आशिल्ल्यो. बेळगांव, लोंढा, पुणे, मुंबय ह्या सारकिल्ल्या शारांतल्यान पुर्तुगीजां आड आवाज उठोवपाक कितलेशेच तरणाटे तेन्ना गोंयांत येवंक लागिल्ले. चारूय दिकांनी फाकत चलिल्ल्या क्रांतीच्या विस्फोटाक पळोवन पुर्तुगेज थतरवितर जाले. ह्या क्रांतीच्या यत्नाक आपल्या पांया खाला चिड्डून उडोवपाचो तांचो हावेस आशिल्लो. लोकांच्या दर एक कामाचेर सरकाराची नजर आशिल्ली. सत्याग्रहीक ख्यास्त करतना ते कसलोच विचार करनाशिल्ले. लोकांक बंदखणी निवडप, तांचो छळ करप ह्यो सच्च्योच गजाली आशिल्ल्यो. मोर्चे, सत्याग्रह प्रभात फेरयांनी वांटो घेवन व्हड गुन्यांव केल्ले भशेन जाताले. ह्या वळेरेंत लक्ष्मीकांत भेंब्रे, डॉक्टर राम हेगडे, जॉर्ज वाज, एवाग्रियो जॉर्ज, पुरुषोत्तम काकोडकर ह्या सारकिल्ले कांय नामनेचे फुडारी आशिल्ले, जांणी यातना भोगल्यो पूण आपले प्रयत्न मात सोडले नात. संस्था आनी दळां वांगडाच जायते जाणांनी आपले वैयक्तीक योगदान दिल्लें. नाग गोरे, सेनापती बापट, बाबूराव थोरात, नित्यानंद साहा ह्या सारकिल्ले अशे कितलेशेच नामनेचे व्यक्तिमत्वां आनी तातूंत एक खाशेलें व्यक्तिमत्व म्हळ्यार सुधाताई जोशी. सुधाताई 6 एप्रिल 1955 ह्या दिसा पुणेच्यान गोंयच्या म्हापसा शारांत आयिल्ले. तांच्या फुडारपणान म्हापशां सत्याग्रह जावपाचो आशिल्लो. पुर्तुगीजांनी हो सत्याग्रह बंद उडोवपाक खूब यत्न केले. सुधाताई भिवून फाटीं सरली ना. तांकां प्रखर विरोध करीत तिणें जय हिंदच्यो घोशणा सुरू केल्यो. सरभोंवतणी जमिल्ल्या लोकांनी घोशणा सुरू केल्यो. सगळे दिकांतल्यान जय हिंदची गाज घुमूंक लागली. पुर्तुगीजांनी सुधाताईक अटक करून 12 वर्षांची बंदखणीची ख्यास्त जाहीर केली. देशाभिमान जागोवपाक आनी गोंयकार तरणाट्यां मदीं क्रांतीची ज्योत पेटोवपाक कितलेशेच देशाभिमानी हांगा शिक्षक जावन येताले. तातूंतलेच एक थोर स्वातंत्र्य सेनानी मोहन रानडे, तातूंतल्यानूच तांचे एक शिश्य शारदा सावयकार सारकिल्ले कितलेशेच देशाभिमानी चले चलयो तयार जाल्यो. अशेंच गोंया भायल्यान आयिल्ल्या क्रांतिकारकां मदीं जगन्नाथराव जोशी, जे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आनी जनसंघाचे नामनेचे फुडारी लेगीत आशिल्ले.
जून 1955 वर्सा तांणी एका व्हड आंदोलनाचे नेतृत्व केले. ह्या समुदायाक पोर्तुगीजांनी आडावन जगन्नाथरावाक तूं गोंयान कित्याक आयला अशें म्हणून विचारलें तेन्ना भिन आसतना जगन्नाथरावान जाप दिली. जाप कितें आशिल्ली तोच प्रश्न हांव तुमकां विचारूं. गोंय म्हज्या मातृभुंयेचो एक अविभाज्य भाग आसा आनी हांगा येवपाचो म्हाका पुराय अधिकार आसा. तुमी हांगा खंयच्या हक्कान उबे आसात. पुण्याच्यान गोंय विमोचन समितीन पुराय देशाक गोंयचे मदतीक येवपाचो उरो मारिल्लो. काश्मीर सावन कन्याकुमारी मेरेनचे सगळे लोक ह्या उल्याक साथ दीत गोंयांत आयले. जाग्या जाग्यार आंदोलनां, मोर्चे, प्रभात फेरयेची तयारी जावपाक लागली. 15 ऑगस्ट 1955 ह्या दिसा कॅसल रॉक, तेरेखोल, बांदा ह्या वाठारांतल्यान सत्याग्रही गोंयांत येवपाक लागले. येद्या व्हडल्या सत्याग्रहाची गजाल पोर्तुगीजा पासून लिपून उरचीच नाशिल्ली. तांणी आपली शक्ती एकठायली. सत्याग्रह आनी मोर्च थांबोवपाक वेळ पडल्यार बंदूक सुद्दां चलोवपाचे तांचे आदेश आशिल्ले. अशा परिस्थितीत लेगीत एकूय सत्याग्रही फाटी सरूंक ना. क्रांतिकारी हिरवे गुरुजी, शेषनाथ वाडेकर, पन्नालाल यादव हे तिरंगो घेवन तेरेखोला गेले. थंयच तांणी आपले सर्वोच्च बलिदान दिले. हेर कांय क्रांतिकारकांनी पत्रादेवी हांगा एक सत्याग्रह करपाचे येवजिल्ले. थारायिल्ले प्रमाण पत्रादेवी गांवांत बरीच गर्दी जमूंक लागिल्ली. एका गटाचे नेतृत्व सहोदरा देवी करताली. पुलिसांनी लाठीचार्ज सुरू करतकर लोक जीव वाटावंक धांवपाक लागले. सहोदरा देवीचेर पुलिसांनी लाठी हल्लो केलो ते पळोवन पंजाबा साकून आयिल्ले तरणाटे कर्नाल सिंगाचे रक्त तापले. तो तिका वाचोवंक मदीं आयलो. पोर्तुगेज अधिकाऱ्याच्या आर्माच्या फारान ताका मरण आयलें. पोर्तुगीजांची निर्दयी वागणूक आता जगापासून लिपून उरप शक्य नाशिल्लें. तांची धोरणां आनी तांची वागणूक, ताची निंद जगभराच्या खबरापत्रांनी जावपाक लागली. गोंयच्या भुंयेचें दुख्ख जे फकत देशभराच्या लोकांक खबर आशिल्लें, आतां ताचो आवाज भायल्या देशांमदीं लेगीत पाविल्लो. गोंयांत आशिल्ले आझाद गोमंतक दल आनी कितलेशेच स्वतंत्र सेनानी हे पोर्तुगीजांचेर दबाव हाडटाले. भारत देशांतले कितलेशेच स्वतंत्र सेनानी हे गोंयांत मोठ्या प्रमाणात चाल करून येवपाक लागलेले. तांच्यांनी भारत सरकारचेर घातलेलो परत परतचो एक प्रयत्न करताले की भारत सरकारा कडल्यान गोंय हे पोर्तुगीजा कडल्यान मुक्त करून भारतांत विलीन करचें. हाज्या खातीरय तांचो सातत्यान प्रयत्न सुरू आशिल्लो. गोवा आनी देशभरांतल्या लोकांनी आपापले परीन यत्न करून पोर्तुगेज सरकाराची मुळां हालयिल्ली. तेच बराबर भारत सरकारा वटेन राजकीय दृश्ट्या यत्न सुरू जाल्ले. पूण हो प्रश्न सुटनाशिल्लो. आंतरराष्ट्रीय धोरणा प्रमाण हो पोर्तुगेज देशाचो आंतरीक प्रश्न आशिल्लो. हातून भारत सरकाराक मध्यस्थी करपाचो कसलोच अधिकार नाशिल्लो. पूण बेगीनच असो एक मुद्दो भारताक मेळ्ळो आनी ऑपरेशन विजय ह्या मोहिमेची सुरवात जाली. 18 डिसेंबर ह्या दिसा भारताचे सैन्य हे ऑपरेशन विजय म्हणून गोंयांत आयलें आनी पोर्तुगीजांचेर तांच्यांनी मात केली. आनी तेन्नाच गोंयांतल्यान तांकां खूब मोठो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. आनी म्हणूनच तर 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा पोर्तुगीजांच्या जुलमी राजवटींतल्यान गोंय हें स्वतंत्र जावपाक पावलें. दर वटेन जावपी आंदोलनां, जागतीक पावंड्यावेली निंदा हाका लागून पोर्तुगेज सरकार पयलींच थतरबितर जाल्लें. आनी ह्या सगळ्या बोवाळां मदीं 1961 वर्सा कारवार दर्याल वेळे लागसार पोर्तुगेज पोलीस आनीक नुस्तेकार हांचे मदीं एक झगडे जाले, जातून कांय जाणांचे जीव गेले आनी उरिल्ल्यांक अटक जाली. तशेंच आनीक एक साबरमती नांवाच्या प्रवासी जहाजाचेर पोर्तुगेज पुलिसांनी हल्लो केलो, जाका लागून कांय भारतीय नागरिकांक मरण आयलें. भारताच्या अस्मितायेचेर आयिल्ले घाल्याक जाप दिवपाचो होच वेळ आशिल्लो. संरक्षण मंत्री V.K. कृष्ण मेनन हांच्या आदेशा प्रमाण एक एक करून सैन्याच्या जहाजांनी गोंय समुद्री तटार गस्त घालपाक सुरवात केली. 17 डिसेंबर ह्या दिसा जल, थल आनी वायुसेना ऑपरेशन विजय यशस्वी करपाक गोंया पावली.
दमण आणि दीवच्या पोर्तुगेज सैनिकांक हारावन भारतीय सैन्य गोंयच्या दिशेन येवंक लागले. पोर्तुगीजांनी स्वताच्या बचावाक लागून गोंयचे पूल आणि साको मोडून उडयल्ले. अशा वेळार गोंयच्या लोकांनी आणि गोवा लिबरेशन आर्मी सारख्या संस्थांनी भारतीय सेनेक मजत केली. वायुसेनेची विमानां गोंयच्या मळबात फिरूंक लागिल्ली. सालाजारान आपल्या सैन्याक फाटी ना सरपाची शिटकावणी पयलींच दिल्ली. गोंय जर आमकां मेळूंक ना जाल्यार ते भारताक लेगीत फावो जावंक शकना अशें तांचें धोरण. ताका लागून पोर्तुगीजांनी गोंयचे साकव रस्ते मोडून उडयले. पूण भारताच्या 30,000 वीर सैनिकां मुखार तांकां शरण येवचें पडलें. आणि 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा गोंयान व्हडा उमेदीन तिरंगो फडकायलो. गोंयचें नांव व्हड करून ल्हान जालें म्हान. बंदखणीची देवळां जाली, लामण दिवे प्राण. जय हिंद, जय गोमंतक.